Hi my YouTube family, good morning. सगळीं कशी आहा? सगळीं बरी आहा म्हणून आमी बी सगळीं बरी आहा. आयज हांव requested video, most requested video shoot करता आनी रिक्वेस्टेड विडियो प्लस तुमकां कमेंटाचेर, एवरी कमेंटाचेर हांवें कितें रिप्लाय केलो तेका तें बी सांगत तुमकां. कित्याक तेका खबर आहा तेका कितें रिप्लाय केला. दुसऱ्यांक मे बी एक दोग जाणांनी चोयलां आसतलें, पूण सगल्यांक खबर ना आसतलें आनी सगळीं म्हणटलीं मागीर हें आनी कितें दाखयता, हें आनी कित्याक दाखोवपा जाय, अशें जातलो न्हू थोड्यांक थोंगड्याचें थिंकींग. तेका लागून हांव तुमकां स्टार्टींगसून सांगता एग्जॅक्टली कितें जालोलें आनी हो विडियो हांवें कित्याक हाडलो तो. ओके, सो तुमी हांव क्लिपींग न्हू आनी तेका बी सांगो सुद्दां तुमकां. स्टार्टींग हें सगळें फकत उलयता, कांय दाखयना. एंडाक न्हू हांव क्लिपींग घालतलें तुगेलें. हांवें केलां शूट ड्रायव कशें करता तें हांव, पूण ड्रायव करता तेन्ना हांवें काडूं ना. हांव तें रिस्क घेवंक शकना. ड्रायव करता तेन्ना कॅमरा पांयां कोण दवरूं, बाय मिस्टेकी म्हाजो मोबायल कितें जालो जाल्यार तें रिस्की हांवें घेवना. पार्किंगानूच हांवें गाडी शूट केल्या. कशें ड्रायव करता तें तुका सांगिलां, पांयें दाखयलां, म्हणजे गाडयेचे भितरलें बी दाखयलां तुका. तें पार्ट न्हू एंडिंगाक मेळटलो. आनी स्टार्टींगसून हांव म्हजी दुसरी युट्यूब फॅमिली मेम्बराकूय सांगूंक सोदता, हांवें कित्याक विडियो हें केलो, कॉमेंट्स खंयसून जालें, कितें जालें तें सांगता. ओके, सो आतां विडियो स्टार्ट करता. सांग, फर्स्ट कमेंट येयलो म्हाका एक दीस, खूब तेंप जालो कमेंटाक. म्हाका खूब लेट जालो विडियो हाडपाक, म्हाका टायम मेळना आसलेलो आनी सगळे धांवपळ जाताली न्हू तेका लागून. सो फर्स्ट कमेंट येयलो, तूं गाडी कशी चलयता, बॅ फूट चलयता काय वीथ शूज चलयता? म्हळ्यार तेका जाल्यार हांवें कमेंट केलो, दोनूय भाशेन गाडी चलयता हांव, बॅ फुटूय चलयता आनी बेश्टी बी चलयता. मागीर मागीर परतून कमेंट येयलो, प्लीज do a video आनी तुका व्यूज बरे मेळटले. आनी मागीर तेका मागीर म्हाज्या मनान कितें जालें, हे व्यूजा लागून म्हाका विडियो करूंक लायता जाल्यार हो फेक अकावंट नांव येतालें. ओके, नांव येतालें, पूण फेक अकावंट म्हणल्यार मॅफी आहा तेन्नाची गजाल. मॅफी म्हणल्यार अमकें अशें नांव येता, गाडी चलयता ते विडियो काड, कशें चलयता, हें करता. मागीर आमकां दिसलें तें फेक म्हणून, कित्याक कशें फेक कमेंट्स येता, तशें बेश्टे चाळयता, पूल करता, लेग पूल करता, तशें खूब येता. हांव तें डिलीट मारता, पूण हो कमेंट हांवें डिलीट मारूं ना. आसती हा म्हणलें, सोडून दी म्हणलें. परतून कमेंट येयलो, प्लीज विडियो कर न्हू, तूं गाडी कशें चलयता ते उकट्या पांयांनी, कित्याक आपल्याक गाडी चलोवपा जाय उकट्या पांयांनी, अशें कितें आसलो तें. ना ना, मागीर सांगिल्लें तेन्ना, पयलीं जाल्यार उकट्या पांयांनी. हांवें सांगलें, हांवें म्हणलें, णवांनीच तें कोण ना मागे विडियो काडपाक. हांव की उकट्या पांयांनी चलयता तेन्ना कोण ना मागे विडियो काडपाक. मागीर परतून रिप्लाय दिलो तेणें म्हाका, तूं कॅमरा तुज्या सिटा पोंदा बसय, नाजाल्यार तुजे पॅसेंजर तुज्या सायडीक कोण आहा न्हू तेका सांग कॅमरा काडून. म्हाजी न्हू म्हाका दिसलें हो कोण मनीस जाण जाण म्हाका सोतायता जाण जाण. I am sorry, म्हाका मागीर कळ्ळें तें रियल म्हणून. मागीर सांगत तुमकां मुखार जाण. हांवें कमेंट डिलीट मारलो आनी म्हाका नाका म्हणलें. मॅफी म्हणूंक लागली, आमकां भानगडी नाका, गाडी चलयता तूं कॅमरा पांया कोण बसयता. हांव तितूले शार्प ड्रायवर न्हू सारको ड्राय. मागीर खूब आहाय ड्रायवर्स गाडी चलयता, खूब चेडवां बी सगळीं सारकी परफेक्ट आसता. हांव तितूलें बी परफेक्ट न्हू. कॅमरा पांया कोण बसून आनी बाय मिस्टेकीन म्हाजो सिटींत कॅमरा मोबायलाचेर उरलो आनी फुडल्यान वचोन कितें आजनेर जालें जाल्यार रिस्क घेयनाका म्हणून लागलें. मॅफी, तूं आमकां नाका ही भानगड्यो, तूं तशें कितें. आनी मागीर तेणें आनी एक कमेंट केलो, तुका व्यूज बरे मेळटले अशें म्हणून. हांवें सांगलें, तूं व्यूजाचेर हांवें रिप्लाय करूं ना, हाटू दिलो. मागीर तेणें परतून कमेंट मारलो, प्लीज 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 करून. आनी मागीर आनी एक सात आंतोनीच्या नोयेनाक गेलोली आमी, गिरी गिरी गेलोली, थिंगा कमेंट, तेन्ना एक कमेंट येयलो. आनी हांव गाडये वयल्यान देंवतात न्हू, आनी देंवोन आमी फादरी मेळपाक गेलोली. फादरी मेळपाक गेलोली तेन्ना, गिरी फर्स्ट टायम गेलो तेन्ना, मेसी आहा तेन्ना. सो तो कमेंट येयलो आनी हांव ती वचोन चोवन येयली, फादर आहा काय ना ती भितर गेली चोवपा. आनी हांव गाडयेंतल्यान देंवलें आनी मोबायल काडलो आनी कमेंट्स येता रोखडे thank you म्हणटा. नाजाल्यार टायम मेळत ना जाल्यार हांव हाटू दिता. हाट दिता तेन्ना तुमी समजपा जाय म्हाजें की हांव टायम ना म्हाका, हांव जस्ट वाचता वाचता आनी हाट दिता टायप करपा, मागीर म्हाका तितून हें मेळना. सो हांवें कमेंट येयलो, प्लीज डियर एक विडियो कोर, प्लीज डियर विडियो केन्ना कोत्तो तूं बे फुटाचो? हांवें म्हाका मॅफी परतून सांगलें, मॅफी चोय म्हणलें, परतून कमेंट येयल रे म्हणलें. मॅफी म्हणून लागलो तेका इतुलें इतलो तें मॅफी बी म्हणटा आमी आतां फोटींग, कोण फेक पर्सन आमकां असो सोतायता, टार्गेट करता अशें जालां आमगे मनान. सो मॅफी म्हणून रिप्लाय कर, if तेका इतले अर्जंटली गाडी शिकोंक जाय जाल्यार प्लीज कोर्स करूं लाय आनी हांव तुका गाडी शिकयल्यार बाहेर तूं कांय गाडी शिकों तुका जाय. आनी हो विडियो हांवें न्हू क्लिपींग हें केलोलें, शूट बी केलोलें हांवें तेका रिप्लाय की तुका गाडी शिकोंकूय जाय जाल्यार प्लीज कोर्स कोर तूं, म्हाज्या विस्वासान तूं गाडी शिकतलें म्हणून ना. सो मागीर म्हणून रिप्लाय कर तेका. नायच रिप्लाय केलो. "Please go for driving classes" म्हणून. मागीर तेणें म्हाका परतून रिप्लाय दिलो कितें, हें सगळें थिंगा गिरी इगोर्जे भायरूच जालां. हांव भायरू आसलें न्हू, फादरी रावलोलें, फादरी कोण दुसरी फॅमिली उलोवपा रावलोले. सो कितें कमेंटार रिप्लाय येयलो की ना, आपूण गाडी चलोवन जाणा, पूण आपणाक उकत्या पांयांनी गाडी चलोवपा जायना अशें म्हणून. सो म्हाका तेन्ना रियलायज जालें, ना, हो पर्सन जेन्युअन पर्सन, म्हणल्यार खरोच मनीस, खरेंच बायल काय चेडूं तें खबर ना. चेडूं तें दिसता काय बायल कितें तें, गाडी चलोवपा येता, पूण उकत्या पांयांनी चलोवपा येना अशें म्हूण सांगत तें म्हाका. सो हांवें चिंतिल्लें, हांव हेका म्हणलें विडियो करतलें आनी तेका मागीर रिप्लाय कांय करूं ना, हार्टूच दिलें. मागीर परतून तेणें कमेंट केलो, तूं रिप्लाय कोन्ना आनी तुवें आपल्याक सांगिलां एक पाटी तूं विडियो करतलें आनी तुका परतून परतून विचारुपाक बरें जायना म्हणून. ओके, आनी हे खूब गजाल जाली मॅफी वयचे पयलीं. मागीर हांवें ताका सांगलें, हांव कोत्तो विडियो आनी हांव सामकें चिंतिलें कोत्तो म्हणून. मागीर हांवें पळय बाबाक काल डोस घायला, फर्स्ट फ्रायडे न्हू सेप्टेंबराचो. हांवें बाबाक घेवन हांव पयलीं गाडयेन गेलोलें. डॅडी पयलीं येयलोलो. सो तांकां सांगलें, तुमी योय गाडी, बाबा रावना जालो. मागीर बाबा गेलो, फाटल्या सिटार बसलो. पार्किंगानूच हांवें न्हू क्लिपींग काडला मागीर गाडी कशी ती. ओके, गाडयेन हांव कशें चलयता तें. पूण म्हाका आजून भाशेन न्हू ते दिसा म्हळ्यार ताका अदमास येवंक ना म्हणटा ते उकत्या पांयांनी गाडी चलोवपाक. आनी हांव मागीर सांगता, हांव गाडी शिकता तेन्ना न्हू, हांव गाडी शिकता तेन्ना नॉर्मल गाडी, आमगे गियर्सांची गाडी आहा न्हू, ती शिकोला. सो गियर्सांची गाडी शिकयला न्हू, तेन्ना आमकां न्हू सर शिकयतालो, थिंगा बांबोळे वयताले शिकपाक. खबर आसा, टॉप गियर्स म्हणून ते कोणें शिकयला, टॉप गियर्स तो बांबोलीमचो. सो तो शिकयता तेन्ना न्हू हांव सद्दां न्हू एक एक पाटी स्टार्टींग स्टार्टींग न्हू मोच्यांनी शिकोला. ओके, मोचेच घालून, मागीर स्लोली स्लोली करून मोच काडून शिकता तेन्ना तेंको शिकयत न्हू तेन्ना तेंकोडे कंट्रोल आसता, तेंकोडे हें तें गुंडायता पळय, तें कितें म्हणटा तें म्हाका उगडास येना. तें तेंकोडे आसना, पूण तेंकोडे पांयां कडेन न्हू, तें पांयां कडेन तेंकोडे एक्सिलेटर आसता, ब्रेक आसता आनी कितें आसत दिसता, पूण ते कंट्रोल करता तुका. सायडीक बसोन तूं कितें मिस्टेक केली, एक्सिलेटर बी कितें केलें तेन्ना तेंकोडे कंट्रोल आसता. सो तेन्ना हांव दोनूय शिकलोलें, मोगच्या पांयांनी शिकलोलें, पांयांनी शिकलोलें चलोवपाक, प्लस हांव मागीर नॉर्मल चलयता पळय तशें मोच्यांनी चलयलेलें शिकलेलें. सो हांव कितें करता आतां, स्पोर्ट्स शूज बी घायल्यार ते मोच काडपा टायम आसना स्पोर्ट्स शुजाचेर बी अशें करपा. सो स्पोर्ट्स शूज जाल्यार मोच्यांनी चलयता. तेन्ना खंय वयता तेन्ना मोच्यांनी चलय, फकत हिल्स घालता पळय तेन्ना हांव मोच्यान चलयना. हांव घारसून स्लिपर्स घेवन वयता आनी खंय डेस्टिनी पावली न्हू, मिसा बिसा थिंग पावली न्हू, तेन्ना हांव मोचे घालता आनी इगर्जे कडेन आनी मागीर गाडयेंतल्यान देंवता. रादर तेन्ना हांव अशें चलयता आनी मोर कम्फर्टेबल हांव उकत्या पांयांनी चलोवपा जाता म्हाका कडेन. आनी नॉर्मल ते डिपेंड ऑन तुगेर, तूं कशें चलयता तें. ओके, सो तुजी म्हाका खबर ना तुका आतां कशें सोजमा. ओके, ना तुगे क्वेरी म्हाका कोण आसतली तुका एक्सप्लेन करपाक. पूण it is sorry for तें पॉसिबल ना कॅमरा बसोवपाक म्हाज्या पांयां कडेन आनी गाडी चलोवपाक. हांव एकलें, हांव खंय केन्ना गाडी घेवन वचना. म्हाका खंय एकलें वचोंक जाय जाल्यार बायक घेवन वयता. हिंगा खंय वचों जाल्यार बाबा आसता आमगे गाडी. सो पॉसिबल ना फॉर that हांव तुका म्हणटा. सो हो एक आहलोलो. आनी मागीर गाडी न्हू हांवें चूज करता तेन्ना कित्याक हें चूज केली, ऑटोमॅटीक चूज केली. सो आमी गाडी घेवपा न्हू खूब पयलीं प्लॅन केलोलो मॅफीन, पूण हांव रेडी नासलो गाडी घेवपाक, कित्याक मॅफीची न्हू आमच्या माथ्यार न्हू रिस्पोन्सिबिलिटी खूब आहा. सो थोड्यांक दिसता बोटीकार म्हणून पॉश म्हणून, तशें कांय आसना तें, खूब रिस्पोन्सिबिलिटी. हांव गाडी घेवपाक अशें रेडी नासलोलें. मॅफी खूब हें करतालो, घेवया, लोनाचेर तरी घेवया. ना म्हणलें. जेन्ना बाबा जालो न्हू तेन्ना म्हाका रियलायज जालें, ना, it's not possible बाबाक घेवन हिंगसोन थिंगा वचपाक एवरी टायम. न्हू आमकां हें जावपा लागलें, बाल्टिमा थिंगासून हिंगा पयशे, गाडये पयशे पडटा न्हू, कितुले म्हूण आमी मोडटली. एवरी टायम 2500, 2000 घेताय, येवपा, व्हरपा, हाडपा, व्हरपा, पावोवपा. एक दीस जाल्यार मागीर व्हरपा आपयता तेन्ना मागीर 5-6 हजार अशें गाडयेक वचोंक लागलें. सो हांवें चिंतलें, न्हू, आतां टायम येयलो गाडी शिकपाचो आनी गाडी घेवपाचो. सो पयलीं आमी साई सर्विसान गेले नेक्सा बांबोले. थिंगा म्हाका बलेनो लायक जालोली, बलेनो आनी ती धाकटुली निक्स न्हू, ती धाकटी गाडी आहा ती लायक जालोली. सो त्या शोरुमान गेलो तेन्ना म्हाका ती गाडी न्हू, तेन्ना म्हाका गाडी चलोवपा बी कांय कोणा, तेन्ना जस्ट गाडी चोवपाक गेलें. कांय चलोवंक कोणा टॅस्ट ड्रायव बी घेयलोलो बी तशें कांय ना मागेलें. सो तेका विचारलें ऑटोमॅटीक घेवपा जाय काय सेमी ऑटोमॅटीक घेवपा, हें सेमी गियर्सान क्लच बी आसता तें. तो म्हणलो चेडवां बायलां म्हणून प्रिफर करता ऑटोमॅटिकाक, कित्याक ऑटोमॅटीक तांकां बरें जाता, इमर्जन्सी डायरेक्ट ब्रेक मार, नाजाल्यार सेमी कशें जाता, पयलीं क्लच दाम आनी मागीर ब्रेक दाम, मागीर तें नाका तुमी. तें म्हाज्या मायंडान बसलें तें. म्हाका तेणें बरे भाशेन एक्सप्लेन केलें. हांवें सांगलें ओके येता म्हणलें. तेजे उपरांत आमी एमजी गेली, एमजी एम तालिगांव. म्हाका तें एम बी एम बी एमजीची बजटू न्हू सामकें मारूंक लागलें. तर तोंडान चिंतलें एमजी म्हाज्या बजटान तर येवपा ना गाडी, चड म्हारग. म्हाका लायक जाली ती सामकी टॉप मॉडल लायक जालोली. सो टॉप मॉडलाचें आनी म्हाजें बजट बॅलन्स जायना जालो. मागीर थिंगसून आमी गेली हितून, आमी गेली रेनोल्डान. रेनोल्डान फर्स्ट लुकाक म्हाका कायगर लायक जाली, कायगर म्हाका. पूण म्हाका तो क्विट आहा न्हू ती ऑफर करतालो, तो लेस हेचेर आहलो. कित्याक कायगर मातशी म्हारग पडटाली, क्विटाचेर ऑफर करताले. क्विट म्हाका नाका, फर्स्ट लुकान म्हाका कायगर लायक जाली. आनी आमी white with black roof order केलेलो आनी तेंचे कडेन शोरुमान आहलो तो ऑरेंज कलर आहलो, ऑरेंज काय गोल्डन कितें म्हणटा तो कलर म्हाका खबर ना, म्हाका ऑरेंज टायप. आनी म्हाका ऑरेंजी लायक जाली. मॅफीक हांवें फोटो मारून धाडले आनी म्हूण मॅफीक जाय आहलोली ती के एन आहा न्हू गाडी, ती तेका लायक जालोली, ती तेजे मना आहलोली. पूण म्हाका खबर ना तो शोरूम आहा तो. आनी हांव बाबा सोडून वयतालें तेन्ना बाबा 4 म्हयन्याचो आहलोलो, असो मदें मदें भायर सरतालें हांव. 4 म्हयन्याचो आहलो ना, 4 म्हयने, 2 म्हयन्याचो आहलो, कित्याक आमकां वेटींग टायम भरपूर रावची पडली गाडी येवसर. गाडी येता म्हणल्यार आमकां एक म्हयनो कितें रावचो पडलो वेटिंगाचेर, एक 2 म्हयने. सो तेका मदें मदें सोडून वचप आहलें न्हू, सो टायम पिटलो पिड्यार कोन्ना आहलोलें. मागीर चें केलें, मागीर तितूंतलें गुगल बी उजार करपा तितू तकली म्हाजी चलताली, पूण तितू गुगल बी चलना आहलो सोदून खंय शोरूम. म्हाका आतां खबर आहा तो शोरूम खंय आहा. नाल्यार मॅफीक आजुनूय तेगे गाडी लायक आहा तें. म्हाका आयज बान काल बांदार जालो वोसोन विचार म्हाका ते गाडयेचो शोरुमान प्रायस कित तो. के एन आहा ती शोरुमाक, नको खबर ना तें प्रोपर कितें म्हणटा तें. आनी एक आहा न्हू के I ए आहा ती काय ती दुसरी आनी के एन आहा ती दुसरी. हांव नको तेकली, म्हाका थिंगा वोसोन शोरुमान चोय म्हणटा, कित्याक आतां हायवेचेर आहा तो शोरूम, तो वास्को एअरपोर्ट रोडाचेर आहा तो शोरूम. सो थिंगा वचोन चोय म्हणटा तो रेट कितें, टॉप मॉडल कितें, बरी आहा म्हणटा तो तो ती. सो ती तेजे मनान आहली, पूण म्हाज्या मनान गेली काय घरान चलयतले आनी मागीर तेन्ना शिकोना गाडी, ना हांवूय शिकोना. सो गाडी गेली अमके, तेणी सांगलें अमके तुमकां जाय जाल्यार ब्लॅक रूफ आनी बूक करची पडटली, आतां स्टॉकान काय ना. आनी तेणू ब्लॅक कलर आहा न्हू तो दाखयलो. हो गाडी येयल्या बट केन्ना येतली कितें तें आमकां खबर ना म्हणूंक लागले ते. If येयत जाल्यार तुका ब्लॅक दिता. मागीर खूब तेंप जालो, मागीर सामकें रेनोल्डाचेर बेजार जालें. तो अपडेट दिना आहलो काय बुकींग पयशे तेका आमी दिलोले, 11,000 काय 12 काय 15 अशें कितें आहलें, म्हाका उगडास ना आतां, 2 वर्सां फाटली गजाल न्हू. सो ते पयशे दिलोले. मागीर तो म्हाका इतू इरिटेट जालो की ते रिप्लाय कोन्ना आहलो, तो सेल पर्सन रिप्लाय कोन्ना, तुमकां गाडी केन्ना मेळटली. मागीर डेट्स जाले येवपाचे आनी सायड बाय सायड हांव गाडी शिकोंक लागोलें आं. रोखडें बूक कोत्ता दुसरे दिसा हांव गाडी शिकोंक लागोलें बांबोळे टॉप गियर्स. तो हिंगा येवपाक रेडी आहलो, पूण हांवें सांगलें आमी थिंगा येता बांबोळे, कित्याक म्हाका ते बांबोळचे भितरले रस्ते बारीक बारीक अशे शिकता तेन्ना बारीक बरे रस्ते शिकोंक जाय आहलोले. भितरल्यान भितरल्यान शिकयता बांबोळी थिंगा टर्नाचेर बी बरें जाता, हातीन पडटा बरी गाडी रोखडी. सो थिंग शिकलें आनी मागीर एक दीस हेका फोन मारलो साई सर्विसीक, म्हाका बलिनोच जाय म्हणलें गाडी, पूण आतां कितें करूं, ते पयशे वयतो न्हू मागीर बुकिंगाचे. तो म्हणलो बुकिंगाचे पयशे वचपा ना तुगेले, तूं तेका वच आनी सांग आपल्याक कॅन्सील करूंक जाय बुकींग, तो तुका तेगे रिफंड दितलो आक्को. तें बरें म्हणलें. दुसरे दिसा आमी गेलीं सांजच्या टायमार, तेका उलयलें साई सर्विसा. दुसरे दिसा गेली शोरुमान. शोरुमान पळयल्यार आमगे ही ब्लॅक कायगर आहा न्हू ती आहा हाडलोली शोरुमान, अशी ब्रँड न्यू अशी दवरल्या. हांव ती म्हाज्या गोंयान गेल्या आनी हांवें सांगलें आमगे गाडये बुकिंगाचें कितें जालां, स्टॉकान ना म्हणटा. स्टॉकान ना जाल्यार तें तुमगे लूक न्हू म्हणलें, लुकआवट. आमकां तुवें सांगलोलें गाडी दिना, तुमकां स्टॉकान येवपाकूच ना आनी मागीर डेज जाले येवपाक. आनी म्हाज्या मनान अशें आहलोलें जाता तितले बेगीन म्हाका गाडी शिको, गाडी येवंक जाय आनी ती गाडी हातीन घेवपा जाय. तो येवचे पयलीं म्हाका शिकोंक जाय ती, म्हाका गाडी घेवंकूच जाय हातीन, नाजाल्यार हांवें हातीन घेवंक ना गाडी, ड्रायवर दवरतलो. ड्रायवर दवरल्या उपरांत मागीर ड्रायवर एवरी टायम ड्रायवर अशें अशें करतलो. आनी मागीर थिंग गेल्या उपरांत बाबाक आनी म्हाका बाबा ल्हान आहा तेन्ना बाबा, हांव, मामी आनी बाबा हँडल करतालो. बाबा आमी येयना आसली तेन्ना. जेन्ना मामी, बाबा व्हडलो जालो न्हू मातसो, खूंय आमकां वचोंक बी जाय जाल्यार मामी येताली. सो चिंतिल्लें थिंग बाबाक घेवन हांव कशें गाडी करतलें, एवरी टायम ड्रायवर दितलो जावपा ना. सो ती जाली, ती कोणाक येयल्या, ती गाडी ब्लॅक आहा, ती कोणाची कोणाची बूक केलेली ना म्हणला, बूक करून जस्ट दोन एकूच दीस जाला तो येयलेलो आहा. गाडी तुमकां आहा, तुका जाय जाल्यार आपूण दिता म्हणून जाल्यार म्हाका तीच जाय कायगर. आनी म्हाका ती कायगर तेणें म्हाका ओके केलें. मागीर बुकिंगाचे पयशे दिले तांकां अमके अमके आनी इन्स्टॉलमेंट म्हयन्या म्हळ्यार आमी एलआयसीचेर केलें, लोनाचेर केली गाडी. आनी मागीर आमी कायगर आमगे घेयली, कायगर घेयली. ड्रायवर आमगे स्वताचो, आमगे ड्रायवर आहा वाड्या वयलो भुरगो. सो तोच आमकां सगळें पावयता वयता. ताका सांगलें, तूं यो गाडी हाडपाक. म्हाका चलोवपाक कोणा हाका कांयच, हांव झिरो, हांव शिकता गाडी चलोवपाक. आमगे वाड्या वयलो भुरगो आहा, ताका सांगिल्लें. तो ऑनलायन जॉब करता, तेगे ऑनलायन सगळें. ताका सांगिल्लें, आमगे गाडी म्हाका शिकोंक जाय, म्हाका ती हातीन घेवपाक जाय गाडी, तूं कितें मातसो फ्री आहा तेन्ना यो म्हाका शिकोवपाक. सो सांजच्या टायमार, सांजच्या टायमार ताका ब्रेक पडटालो, असो 4-5 असो ब्रेक पडटा. 4-5 आमी बाबयताले, हांव, डॅडी आनी तो. आनी तो न्हू हेका हँड ब्रेकाक घेवन बसलो. तूं कितेंय कर म्हणटालो, पूण हँड ब्रेक ओडटा म्हणटालो, मारपाचें बी जाल्यार आपूण साल्वार जातलो म्हणटालो. आनी ते हें फुडल्यान तें कितें फूल हें जाता न्हू, सो तें कांय जावपाना, आपलें तोंड साल्वार जाल्यार पुरो म्हणटालो. आंगा बी मार पडल्यार पात्ता म्हणटा, आंग बी सगळें सारकें जातालें. आतां तें आतां काजत जाला तो, तेन्ना काजत जावन आपल्या काजत जावपा जाय म्हणटालो. तुका लागला आपलें तोंड बी पिड्यार जायत म्हणटालो. आनी मागीर तेक घेवन बांबोळे वयताले. आमगे काजू कणसून बांबोळे फुडचा कोणा मोलता मारताली गाडये. आनी मागीर गाडी हांवें हातीन गेली, लर्नींग लायसन काडलें आनी मागीर म्हाका लायसन्स जालें. सो लायसन म्हळ्यार 2 म्हयने कितें अमके टायम आसता, रावचो पडटा. मागीर हांवें लर्नींग लायसनाचेरूच गाडी चलयली, कित्याक सायडीक हो बसोंक जाय न्हू, होल्डर बसोंक जाय, लायसन होल्डर. डॅडी आहा न्हू लायसन होल्डर, सो डॅडी बसो लायन होल्डर. आनी मागीर चिंचोण्या, मागीर थिंगा मागीर मॅफी स्टार्ट केलें ड्रायविंगाक वचपाक. मॅफी ड्रायविंगाक वचोंक लागलो. सो हांव चलयतालें, लर्निंगाचेर हांव चलयतालें. सो चलयतालें, मॅफिकूय लायसन मेवल्यार म्हाका मागीर म्हाज्या लायसना टायमार न्हू तेंची गाडी चलोवचें घे जाल्यार मागीर पुलिसान म्हाका म्हणलें जाल्यार, तूं गाडी चलयता काय म्हणून, तुज्या हातीर बसल्या मुगो गाडी म्हणून लागलो. जाल्यार वय सर, हांव चलयता, आमगे ऑटोमॅटीक गाडी हांव ती चलयता म्हणल्यार म्हज्या हातीर बसल्या. लास्टाक न्हू मागीर ती गाडी चलयली, म्हाका लायसन बी मेवलें आनी बरे भाशेन जालें हांव. आनी मागीर मॅफिकूय लायसन मेळ्ळें, मॅफीन आमगे आयली, मागीर ही गाडी चलोवपा लागलो मॅफी आमगेली. कोना होप सो तुमकां मेवलें. लॉंग डिस्टन्साक हांव चलयता आनी बॅर फूट आनी वीथ शूज कशें चलयता तें तुजेर आहा बाय. हाज्यान कांय करूंक जायना. हांवें विडियो केल्यार बाय तुका कांय समजपा ना, हांव केन्ना प्रेस करता आनी केन्ना अशें सोडटा पांव अशें, तें तुका कांय कळपा ना. कॅमरा बसयल्या बाय तुका कांय कळपा ना. It is better तूं अशी ड्रायवींग चलयता न्हू जाल्यार तूं चोय तूं कशें करता तें. कित्याक हांव कितें म्हूण सजेस्ट करता तुका, सजेस्ट करी जाल्यार एकूच न्हू, तूं कोर्सा वच आनी तेंक कडेन शिकल्यार बरें जालें न्हू. तेंकां तेंच्या फुडें न्हू ते शिकयता तेन्ना ते कंट्रोल करतलो न्हू. तूं पांयां उकत्या पांयांनी थोडे दीस, आठूय दिसांक वचोन उकत्या पांयांनी चलोवपाची जाता. सो आतां हांव तें क्लिपींग काडटा, ओके? बॅर फुटाचें हांवें क्लिपींग काडलां काडलां ते गाडयेन, तें क्लिपींग चोय. मागीर न्हू ऑटोमॅटीक गाडी हो न्हू, मागीर जो एक्सिलेटर आनी हो ब्रेक. सो तूं म्हाका भुरगे क्वेरी जालेले, हांव वितावट शूज कशें चलयता काय म्हणून. वितावट शूज, वीथ शूज बाहेर न्हू मागीर कॉन्सेप्ट वच ऑन शिकयता तेन्ना सद्दां न्हू रायट लेग आसा न्हू, तो एक्सिलेटराक उजार करता आनी आनी ब्रेकार, हो दोनूय कडेन यूज. आनी हो आसता तो क्लचा. म्हाजे गाडयेक क्लच ना न्हू, सो म्हाका क्लच ऑप्शनूय ना, ओके? सो सद्या हांव न्हू हांव अशें धरून चलय, हें चलोवपाचें, ओके? आनी हो ब्रेक. सो हांव पोंदा बी कांय कॅमरा बी अशें तें सांगलां ते भाशेन बसोय आनी आपल्याक शूट करून दाखय म्हणल्यार म्हाका ऑप्शन आहलो हिंगा सेलो टेप लावन, ड्युअल टेप लावन कॅमरा असो बसोवपाक. पूण आतां अशें कोन्न तुका कांय अदमास मेळपा ना. सो बॅर फुटान तूं कम्फर्टेबल आहा जाल्यार बॅर फुटान चलय, ना जाल्यार बेश्टेच जाल्यार बेश्टेच चलय. सो हो न्हू एक्सिलेटर आनी ब्रेक, ओके? आनी हो हो बेश्टो दवरूं जाता. आतां तुका इमर्जन्सी केन्नाय येयली जाल्यार मागीर हो उजार करूं जाता तुवें ब्रेका. पूण शिकयता तेन्ना सद्दां होच एक्सिलेटर आनी ब्रेक, हो क्लच, ओके? मागीर गाडयेचे भितर दाखयता तुमकां, आमगे रेनॉल्ट कायगर. आनी तें क्लिपींग काडलां, तुका दाखयलां एक्सिलेटर आनी ब्रेक हांव कशें हँडल करता तो बे फुटार. आनी तूं सांगता ते भाशेन कॅमरा बसय ना जाल्यार कितें बस, it's not possible. सजमोन घे आनी देव व्हडलो न्हू, तूं गाडी शिकोला पूण तुका बे फूट चलोवपा जायना म्हणून. सो बे फूट चलोवपा जाय जाल्यार बेश्टो घरा कडेन असो ट्राय कर न्हू, असो हितून पार्कींग प्लेसीचेर असो असो अशें करून पांय हालोवन मागीर ट्राय कर. आनी मागीर एक्सपिरियन्सान तुमकडे आख्खें मागीर आतां हेजे मुखार तुमी चोयलां आसतलें सगळे गाडयेचें. हांव तुमकां सांगतलें कशें सिलेक्ट केलें, कितें कात तें सगळें तुमी मुखार चोयलां आसतलें. आनी लास्टाक एकूच सांगो सोदता की हो मोस्ट रिक्वेस्टेड विडियो आहलो, कमेंट करीत आहलो म्हाका तें, आनी म्हाका दिसतालें तें फेक म्हणून. सो हांव विडियो करूंक रेडी नाहलो. हांवें सांगलो तेका हांव कोत्तोलें, बट अशें गाडयेन भितर रावन कोत्तोलें म्हणून सांगून नासलें. म्हाजें एक्सपिरियन्स सांगतलें आनी हांव कशें कात कितें म्हाजें मेंटलिटी तितून आसली तुमकां एक्सप्लेन करपाक हांव कशें कोत्ता ते गाडयेन विडियो चलयता, खंयचो पांव बोट खंयचे युजार करता. ओके, सो म्हाका कम्फर्टेबल बोथ the ways. हांव अशें ना की हांव फकत मोच वितावट शूज गाडी चलयता. शुजानूय चलयता, वितावट शुजूय चलयता, डिपेंड ऑन the situation. मिसा बी वयता जाल्यार हांव तशें घालिना. आज सद्या मोचे मुद्दम काडले कित्याक तुका दाखोवपा जाय म्हणून मोचे घालून चलयता, कित्याक आतां पावसाचें न्हू सगळें ओलें जालेलें आसता. आनी आमी पोंदाक न्हू कार्बोर्ड घायला, सगळे भायले चिकन ना जाल्यार भितर येता. सगल्याक आमी कार्बोर्ड घायलोले आहा आनी चिकू बयोच आहा. सो मुखारची क्लिपींग हांव तुमकां मागीर सुशेगाद बसोन सांगतलें. दुसरे म्हाजी युट्यूब फॅमिली म्हणटले आनी कितें दाखयता, कितें कात तें म्हणून. सो मुखार होप सो तुका आन्सर्स मेळ्ळे म्हणून मागीर सगळे. If तुमकां लायक जालो जाल्यार विडियो लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरूं नाका. ओके, मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then, bye guys.